करता, कशे तरेन पळयता तुमी? तुमचें एक्सपेक्टेशन आशिल्लें तुमचें सरकार करपाचें, पूण बीजेपीचें जालें. कशा तरेन पळयता फाटलें एक वर्स? फाटले वर्स आमची जायत प्रपोजल गेलो आहे, जायत उलयले, जायत फाटी गेल्ले. जायत main issue last 30-35 years solve जाला ते इश्यू घे. न्यू इश्यू न्हू, पयलींचे ते अजून पासून एकूय काम आमचें स्टार्ट जालें ना. कित्याक होल्ड अप उरला? कितें कितें? कित्याक हो फायल उरला तो फायनान्स डिपार्टमेंटा आहाय. हो तो आहा त्यो कोण एनवायरमेंट क्लियरन्सा लागून पयलीं रूल फॉलो करून तुमकां आसतलें, तुमकां खबर आहा, बेतूल कुडबणा ते डोक्यात ते रिटेनिंग वॉल ते बांदपाक 35 इयर्स जाले आमी झगडटात. ते बोटकार झगड. आतां परतो बांयको मान्सून येयलो. फाटल्या एका मान्सुनात तेंचे season, trawlers fishing season start जावपाक तेन्ना तेमकां भायर वचपाक मेळना. सो आतां परत तांकां तेंचे रिपेड जातलें. आतां ह्या वर्सा तेम कंप्लीट स्टार्ट कोत म्हणलें, तें अजून जालें ना. आतां म्हणटा तें एनवायरमेंट क्लियरन्सा मेळना, तें कोण फॉलो अपूय करना. कित्याक हिंगा डिपार्टमेंट दोन आहा, कॅप्टन पोर्टूय लागता, फिशरीज लागता. हो एकामेकाचेर ब्लेम घालता आनी तें काम जायना. आमची चिंचणी पंचायत घरां बांदपाचें लास्ट 15 इयर्स जाले, फायल जाले, जीआयसीडी आहा, अजून ताजें डिसिजन घेवपाचें आहा फायनान्साक लागून. आमचे फिशरीज डिपार्टमेंटा रोड्स आहा, फायल 5 वरस जालें फायनान्स डिपार्टमेंटा, अजून पास जालो ना. थिंगा आपल्या टॉयलेटाचे प्रोजेक्ट येवपाक, अजून थिंगा टॉयलेट स्टार्ट जालो ना कुडबणा. प्लस आमचे हेल्थ गार्ड आमी सांजे थिंगा इंडस्ट्रियल स्टेट आहा, थिंगा अजून एक सब सेंटर पासून सारकें ना. सॅटिस्फाय ना तुमी? आमी सॅटिस्फाय कित्याक आमचें अजून पासून एकूय काम थिंग घेतलें ना. जेन्ना सरकार एक वर्स सेलिब्रेट करता, तुमचो मेसेज कितें आसतलो सरकाराक? हांव सरकाराक सांगता, ही कामां लोकांची कामां आहा ती मातशी घेयात म्हणून. आनी सोगट्या गव्हर्मेंट सोगटालो न्हू, सोगट्यांची कामां घेवपाक जाय. ओके, पूण तुवें म्हटलें पळय फायनान्सान पयशे ना म्हणटा. आतां पयशे ना म्हणून उरला आसतो न्हू ते सगळे फायल थिंगा. आतां रोड कितें पीडब्ल्यूडी कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा, तांचे पयशे मेळना. ताका लागून आतां काम 2019 टेंडर जाल्ली ती पासून अजून काम कंप्लीट जालें रोडाचें आमचें. तुम्ही थंय आमदार झालेले, एक तरी काम जाला काय ना? आतां पोन्नी आहली ती कामी काम स्टार्ट केल्लें. आतां आमचो जालो एक आमचो फुटबॉल ग्रावंड कॉम्प्लेक्स आहलें, तें स्टार्ट तें जाल्यार इनकम्प्लीट आहा. फर्स्ट फेज जाल्या, सेकंड फेज घेवपाची आहा, अजून ताजेर टर्फूय पडना ते. प्लस आमचें एक सांजे ग्रावंड एक स्टार्ट जाला, पूण अजून पासून ताजें फावंडेशनूय काबार जायना, 9 म्हयने जाले.